सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. आज आमी किरीत भाशेन ह्या समुदाया खातीर मागतले. हाचे समुदाय ज्यो मांडावळ करतात त्यो जावन आसात. सांज जुजेवास समुदाय दोमिनो आल्तो दाबोली, सान पॉल समुदाय वालीस सायडीन, लिटल फ्लावर ऑफ सेंट ट्रिजा समुदाय, आवर लेडी ऑफ पर्पेच्युअल सकर समुदाय, हे सगळे आमचे समुदाय आज किरीत भाशेन मिसाची नवेनाची मांडावळ करता. तांकां सगळ्यांक आनी तांच्या कुटुंबाचे देवाचो आशिर्वाद पडो म्हूण आमी तांचे खातीर मागुया. आज आमचे मदें आसा फादर थियो फर्नांडीस, पाद्विगार बोगमाळे फिरगोजेचो. ताका आमी माय मोगाचो येवकार दिता. आयज देवाच्या उतराची आमकां तो समजून आनी मोडणी दितलो. किरीत ताची आमी आज हे देवाच्या उतराचेर आयकुया आनी अदीक ताच्या वावरांत आनी ताका अदीक देवान कृपेन बरो म्हूण ताचे खातीर आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज आमच्या आस्कार्या सान फ्रांसीस सावियराची दोबाजीक परब करूंक तयारेचो नोवेनाचो 4थो दीस. आनी ह्या समारंभाक आमचो विशय समाजाचे देगेर आनी निराशीपणान जियेतल्यांक नवो बोरवांसो दिवंक आमचे शिराव. देव बाप आपल्या सगळ्या भुरग्यांचो कसलोच वेगळोचार करिनासतना एक सारको मोग कोत्ता. तरी आसतना आमी पळयतांव थोड्यांक समाजाचे देगेक शेवटी लोली जाल्यार थोड्यांक समाजांतली भायरायलोली. आनी हाचो परिणाम कसो जायते निराशीपण जिवितांत उप्रासलां. हो विशय आयच्या दिसाक नियाळटना सगळीं गरीब दुर्बळांक आनी कसलेय कारणांक लागून निराशी जाल्ल्यांक सोम्याच्या आदीन करया आनी आमकां जण एकल्याक क्रिस्ताचे नीज पाटलावदार कशे क्रिस्ती बोरवांचो दुसऱ्यांक वांटपी जावंक जेजू आमचे शिराव म्हूण हे मिसाचे बेटेन मागुया. आनी सबार पावटी आमच्या जिवितांत असल्या देगेक पडलेल्या असलेल्या मनशां सोबे आमी दारुणायेन वागल्या, तांचो उखल करूंक आमी चुकल्या आनी भाशेन वायट तेंच केलां, पातकान पडल्या. देखून असल्यान सबार पातकांची आमी सगळीं ह्या वेळार बापा लागीं बोगसोनी आमकां मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोगोतेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत पागेवन सदांच सांकवार मालीक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोण, सोम्या काकूत कोण, क्रिस्ता काकूत कोण, क्रिस्ता काकूत कोण, सोम्या काकूत कोण, सोम्या काकूत कोण. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वडवडे आनी इणपण भोगची म्हूण अगणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायली. ओगूट ओडकून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारान आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू ताणें दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो खरो तुजे सोबीन आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. लोकगोंतीच्या पुस्तका वेलें वाचो. त्या दिसांनी इस्रायल पोरचा होर दोंगरार सोडून एदमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें ती देवाचेर आनी मोइजेजाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली? ह्या ओराण्यांत आमी मोरच्या आंगा उंडो ना, उदकूय ना, पोट भरना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकांक मोदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलान जायते जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेजाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सुरशिले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर. मोइजेजान पोरचे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कोर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तो सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वांचतलो. म्हणटच मोइजेजान एक पितूलचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तोर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूलेच्या सोरपाचेर नदर घालतलो आनी वांचतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पतन म्हणुया. सर्वेस्परान केलां ते कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीट दिवन आयक. म्हजे पोरजे, हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारांनी खबर सांगता. पुर्विले गूठ तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे कोत्ता. जबाब. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तूं तांकां मार घालतलो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतलीं आनी काळजान थान ताचे शीं परततालीं. तेन्ना देव आपलें खडप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारोप म्हूण तांकां उगडास येतलो. जबाब. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरते मात
तें तांचें उलोवप, तांच्या ओंटांची उतरां फोटकिरी, ताका दिल्लें उतर काळजान ती सांबाळी नासली, ताचे लागीं केल्ल्या कोराराक विस्वाशी ना जाली. जबाब सोरेस्परान केला तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले वडेर कोणवलायेन तांचे पातोक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचे चोडूंक दिलो ना. जबाब सोरेस्परान केला तें कधीच विसरूं नये. उद्गार Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान वंदन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या खुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जिवावा पोरमोणी जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून निकोदेमाक म्हणे, स्वर्गांत तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोजेसान अरण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचे विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फळमोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबांनो आनी भयणांनो, भाग्योंत फ्रांसीस शाबेराची नोवेना ह्या दिसांनी आमी कोत्ता. ताचो समारंभ आमी पाळटा. आनी वर्सान वरस जेन्ना ही नोवेना आमी कोत्ता तेन्ना खोरेगांत विशय जे आमच्या भावार्थाक लागतात तसले विशय आमी घेता. आमच्या व्हडल्या गोंयांत जेन्ना ही नोवेना आनी परब जाता थंयसरल्यान खंयच भाशेन हें देवाचें उतर परगटपी आनी विशय बरे काडपी आमकां एक सोयेक कसो मेळटा. आनी ह्या वर्सा आमी हे विशय काडल्यात. खंयच भाशेन ह्या वर्साचे विशयाक लागतात तसलो आमचेशी जेजू तूं राव हो व्हडलो विशय ह्या वर्साचो मनान घेवन ताच्या सकला आनी ताचे बरोबर आमकां लागतात तसले विशय आमी घेतल्या. आनी आयचो विशय मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो आमकां मेळटा तो म्हळ्यार खंय भाशेन देगेर आसात समाजाची, निराशेपण सोंसतात तांकां आमचो आदार दिवंक आमचे सोशी राव. आनी देगेक कोण आसात आमच्या समाजांत. देग म्हळ्यार आनीक सुवात ना असलो जागो.
जो मनीस देगेक आसता ताका ऑप्शन ना. तो देगेक कसो पावलो हो विचार वेगळो. पूण जेन्ना मनीस देगेक पावता तेन्ना ताणें सांबाळूंक जाय वो सकला पडूंक जाय. आनी हे मनान धरून आयचो विशय आमकां उगडास करता. तांचे पासत आमी कितें करूंक जाय. ती मनशां सकला पडूंक पावची न्हय म्हूण आमी तांकां आदार दिवंक जाय. आनी जेन्ना ही मनशां सकला पडपाचीं आसात तेन्ना तांकां निराशीपण येता. तांकां दिसता आनीक वाट ना, आतां म्हजें जिवीत कोबार, देर इज नो चान्स. आनी तेन्ना हें निराशीपण येता आनी हो मनीस घडयेक साल्वार जावंक शकता वो तो सकला पडूंक शकता. कित्याक तो सारको देगेर पावला वो देगेर आसा. म्हाकाच्या भावनां भिनानो ही आयडियर हें चिंतप जेन्ना आमचो फ्रांसीस पाप साहेब जालो तेन्ना ताच्या मनांत आयली. असली जायती मनशां आसात ह्या संवसारांत आनी आमी मनशां क्रिस्तांव मनशां कोणा फाटल्यान वेता. जी मनशां बरी आसा तांचे फाटल्यान वेता. द चर्च ऑल्सो गोज विथ देम. इगोज पर्यान बरी मनशां आसात, आस्तीक मनशां आसात तांचे फाटल्यान वेतालीं. ही परंपरा ट्रेडिशन आमकां सांगता. आनी हो पाप साहेब हे बदलूंक सोदता. ज्या मनशांक आमची गरज, जी मनशां सांडलोलीं आसात तांकां आमी कितें पूण करुया हें ताचें मन सुरवातेकूच जेन्ना तो पाप साहेब जालो तेन्ना तो चिंता. जायते फावट आमी चिंता पूण करिना. पूण आमचो पाप साहेब करून दाखयता. जेन्ना ताचो वाडदीस पावलो, बर्थडे, आनी जाणा पाप साहेबाचो येदो व्हडलो बर्थडे, कार्डिनल्स, बिशोप, पाद्री आनी व्हॅटिकनान आसलेले जायते मनशां घडयेक ताच्या वाडदिसाक जमो आसतली आसली. पूण जेन्ना तो पाप साहेब जालो तेन्ना ताणें म्हणलें म्हाका असलो दबाजो नाका. म्हज्या वाडदिसाक बर्थडेयाक दुसरीच मनशां आसतलीं, सदांची मनशां आसची नात. आनी सगळीं जाणां चिंतूंक पडलीं कसली आयडियर, कसलें चिंतप ह्या पाप साहेबाक आसतलें, कोणाक तो आपयतलो आपल्या बर्थडेयाक. आनी तेन्ना तो मायग्रंट्स, जे मनीस हे भाशेन बेश्टो वावर करतात, दुसऱ्या देशांतावन आयल्यात, जांचो कोणूच उगडास करिनात. आनी थंय म्हणल्यार मेक्सिको ह्या देशांतले जायते मायग्रंट्स आसले. तांकां तो मेजार बसयता आनी तांकां हो नाश्तो, हो ब्रेकफास्ट दिता. आनी सगळे अजाप जातात. ही कोणी पाप साहेबान केली. साद्या ल्हान मनशाक जांकां सगळो लोक किकोट कोत्तालो, केन्नाच कोणेच आपोवंक ना, व्हॅटिकनान बसून ह्या मेजाचेर पाप साहेब तांचे बरोबर जेवता, हे सगळ्यांक आतवेच लागली. मिडियान सगळ्या संवसाराक ही खबर गाजयली. आनी भाशेन पयलेच फावट पाप साहेबान असल्या मनशां सवे बसून तो जेवलो आनी तो खुशाल जालो म्हूण मिडियान पडगोट केली. म्हाकाच्या भावानो आनी भयणानो, ही कोडणी के भाशेन पाप साहेबान करून दाखयली. मीच फकत आपले व्हडपण दाखोवपाक, पूण आमकां सगळ्यांक पवित्र सभेच्या क्रिस्ती कातोळकांक उगडास करपाक असल्या मनशां सवे आमचे जिवीत आमी खर्चूंक जाय. आनी देखूनच आमचो इतिहास आमकां सांगता, आदलो काळार आमकां सांगता, जेन्ना देव पर्यान असल्या मनशाक विचून काडटा, इस्रायल प्रजेक विचून काडटा. कित्याक लागून? ही पोरसां दोगदोवताली, ही पोरसां जायते कोश काडटाली. इजिप्ताच्या राजा बरोबर जायतो वावर करून ती बाबडी कशी जाल्ली. आनी तेन्ना आमकां मेळटा हो देव ह्या आपल्या वावरान तांकां सांगात दिता, तांची सुटका करूंक मोइजेसाक विचून काडटा. आनी मोइजेस हे भाशेन ताचे संवसारी हातियार जाता, इन्स्ट्रुमेंट हे भाशेन ताका वापरता आनी ताका ह्या प्रजेचो फुडारी करता. देव असल्या देगेक असल्या मनशाक
जे त्रास काडटल्या मनशां सोबी आपले आसने दाखयता, आपले पेणे कोत्ता, आपले ठिकाण कोत्ता आनी असल्या मनशां बरोबर देव जियेता आनी रावता. हाचे पयले वचपान ताची खबर इल्ली तरी आमकां मेळटा. जेन्ना हो लोक गुणगुणटा देवान तांकां भायर काडली इजिप्तांतली, तेन्ना आमकां खावंक ना, आमकां पिवंक ना, आमकां जायत्यो वस्तू मेळनात, तेन्ना देव तांकां सोरोप धाडून तांकां चाबूंक लायता. आनी जायतीं मनशां हे सोरोप चाबून मोडटात. आनी तेन्ना ही पोरसां देवान तांकां इजिप्तांतली भायर काडल्यान ताचो उगडास काडटा. आनी कशे भाशेन ह्या देवान आमकां देगेर आसलोली सोडयल्यान ताचो कितें भाशेन उगडास कोत्ता. आयच्या शुभ वर्तमानांत मोगाच्या भावनान भिरांनून आमकां मेळटा जेजू. ह्या संवसारान हांव कित्याक आयलां? जायत्यो वस्तू एकठांय करून व्हरूंक न्हय, पूण सोडवून दिवंक. आनी कोणाक सोडवून दिवंक? असल्या मनशाक, देगेर आसलेल्याक, निराशेपणान जियेतल्या मनशां सोबे हांव सोडवून जोडूंक आनी खुर्साळ म्हणूंक हांव आयलां म्हूण ह्या जिवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां दाखोवंक जाता. कितें भाशेन देव ह्या संवसारांतलो इतलो मोग कोत्ता की देवान कोणाकूच धाडलो ना, पूण आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो, कित्याक संवसाराचें तारण करूंक, संवसाराचें बरेंपण विस्तारूंक. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आज हो विशय आमकांय हुस्कावंक गरजेचो, कांसन आसूंक जाय. जी मनशां कोण कोण देगेर आसात तांचो आमी उगडास करूंक जाय. जायते पावट आमी म्हणटा जायत्या मनशांक आमच्या मनान घेतल्यान ही मनशां बाबडी, ही मनशां कितें भाशेन गरीब अशें म्हणून जावचें ना, पूण खेरीत भाशेन एक्शनाची मनशां आमी जावंक जाय. हालींच जेन्ना आमची चळवळ चलताली ओल्ड गोवा, के भाशेन हे स्ट्रायक चलताले, जायते दीस जाले, आतां हंगर स्ट्रायक चलता, तेन्ना हे भाशेन हो इश्यू आमचे इगोर्जेक दिश्टी पडलो म्हत्वाचो, पूण सगळ्यार जालें ना. हीच मनशां बसलीं उपासाक, ह्याच मनशांनी जायत्या मनशांक हुस्कायले आनी के भाशेन जे वायट आसा ते मेपयत काडपाक आज पवित्र सभा इल्ली फुडें सरता. आयचो विशय आमकां सांगता त्या प्रमाणे. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, ही ती जागृताय आमच्या जिवितान आसूंक जाय. कितें देगेर आसा आमच्या गोंयचें तें कुशीन काडपाक, ते जाग्यार घालपाक आमचें मन आनी आमचें कितें भाशेन काळीज ह्या वस्तूंतल्यान आमी दाखोवपाची गरज. दुसरे सुवातेर आनी चड व्हड करून गरजेची. जायते पावट आमी सांगून जायना, सांगता तेन्ना जायतीं मनशां आयकनात, तेन्ना आमी कॉन्क्रीट वस्तू करूंक जाय, चड व्हड करूंक जाय. कित्याक हो नेट आमी दाखोवंक जाय आमच्या जिवितान जे आमी मेळूंक सोदता. जायते पावट मनशांक आमचे सोशे हाडपाक हो नेट आमी दाखयता तेन्ना आमकां जायते विरोध मेळटा, ओपोज मेळटा, पूण शेवटाक आमकां सक्सेस आसतलो ह्याची कितें भाशेन खुर्साची पळप आमकां उगडास कोत्ता. आमच्या गोंयांत कितें भाशेन ही पळप आमी पाळटा पवित्र खुर्साची, आनी कितें भाशेन हो खुरीस आमकां दाखयता. जेन्ना जैतिवंत जावंक सोदता तेन्ना आमचें रोगत वाडूंक जाय, आमकां कितें पूण लागूंक जाय, आमकां त्रास पडूंक जाय, आनी हो त्रास पडल्या उपरांत एक दीस सक्सेस, एक दीस शक्ती आमच्या जैतिवंताची आमकां मेळटली. आनी तिसरे सुवातेर आमकां उगडास दिवंक जाय भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान के भाशेन असल्या मनशां सोबे आपलें जिवीत खर्चिलें. आमकां ताच्या मागण्यांत मेळटा, खर्चून तुजो जीव जोडून मेलय. ताणें आपलो जीव ह्या संवसारान जोडयलो, ताणें जीव बेश्टो दिलो ना, पूण जायते त्रास काडून कश्टान फुडो करून जोडून तो मेलो. हे भाशेन ताचे मागणी आमकां उगडास कोत्ता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान मोगाच्या भावनान भिरांनून जायते देश सोडले, आपलो देश सोडलो आनी आमच्या गोंयांत तो पावलो, मालाका ह्या जुंव्यांत तो पावलो. आनी भाशेन देगेक आसलेल्या क्रिस्ती भावार्थांक एक स्फूर्ती दिवपाक, एक कीट पेटोवपाक ताच्या भावार्थान ताणें आमकां फावो केली. इमिसाचे भेटेन आमकांय आमच्या गोंयांत, आमच्या भारतान जायतें करूंक दिसता.
ज्या मनशांक देगेर आसात तांकां फुडें हाडूंक आमचें मन आमी के भाशेन दाखयता पूण आमी कॉन्क्रीट मनशां जावंक जाय एक्शनाची मनशां जावंक जाय जे भाशेन ही मनशां आमकां आदार करतात हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना त्याच बागेन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमकांय असल्या मनशां सोबे उदार काळीज फावो जावंक असल्या मनशां सोबे मोगार काळीज फावो जावंक ह्या आमच्या व्हडा भाग्यवंताक फुडें घालून आमकां कृपा आदार आनी बोर ह्या मिसांत आमी मागुया. उबी रावया. असल्या मनशां सोबे आमचो सहकार दाखोवन आनी के भाशेन तांचे सोबे आमचे बरेपण फावो जावंक थोडी आमची मागणी बापा मुखार ह्या वेळार सगळीं उबारुया. समाजाचे देगेर शेवटोतल्यांक आनी निराशीपणान बरवसो सोडलोल्यांक सोदून काडून नवी दिशा दाखोवपी आमच्या धर्माचे फुडारी जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळ्या नागरिकांक एक सारके सांबाळूंक आनी केरीत भाशेन गरीब दुबळ्या सोबे केरीत हुस्को दाखोवंक फावो ते निर्णय घेवंक आनी समाजाचे देगेक शेवटोतल्यांचो ताणी जाता तितलो सांबाळ केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सगळ्या तरेच्या दुयेंसांक सांपडलोल्यांक बरी कर म्हूण मागतना केरीत भाशेन मानसीक भलायकी बिगडलोल्यांक फावो तो आदार सहकार आनी समाजीक आपणोवप आमचे वरवीं फावो जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या गोंयांत नवो सरकार विचून काडपाची तयारी चलतना पोजेक लुटून चोरून खायना तसले आनी गोंयचे पर्यावरण संस्कृतीक आनी आर्थीक दायज आनी सगळ्या गोंयकाराचे होक राखून दवरपी सरकार विचून काडूंक सगळ्या मतदारांक जाणवाय दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बापा सर्गींच्या आमचे मागणेतून दोयेन आयकून घे आनी तुज्या पुतान ह्या संवसारांत जायत्या मनशांक देगेर आसलीं निराशीपणान जियेतालीं तांचे सोबे तांचें बरेपण करून दाखयलें तेच भाशेन आमी ताची पाटलादारां असल्याच वाटेन चलूंक आनी तांकां बरेपण दिवंक आमकां शिकोय आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. Matiecie pangar koru, szoktaj tu ekacu.
म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्गींच्या देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापाक कुसार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुलाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी वडे पवित्रायक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोड कार्यान सोडताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायली. रुखान तावन मरण उपजोलें, रुखान तावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवण जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो बोस जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतिवण जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती मोगान गायता. बापा कळस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कॉस म्हणून सोसून वेच्या आदी काणवडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पडी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज, नव्यान सासणीक काळराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट पोर गोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनोची बोलबोला ओरवी तुवें आमकां सोडली सोया. संवसार
देवाच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बळवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिरसाक आयल्यांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरे देवाची मागीर संगाती तिचो पती भाग्योन जुजे, भाग्योन दोनदुतां, भाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी सोड काली तुका मानवल्यांक त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतबेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. बऱ्या मनशा सोवें आमची सोयरी गोत आमचो सहकार दाखोवंक सोंपें, पूण जीं मनशां सकलां आसात, कितें भाशेन देगेक आसात समाजाचे, जांकां निराशीपण आसात, तांचें सगळें वावरूंक तितलें सोंपें न्हय, अवघड. आनी जायतीं मनशां असल्या मनशां सगळें आपलो वावर करतात. जेजूय बी भाग्योन फ्रांसीस शावेर बी असल्याच मनशां पासत आपलें जिवीत सादतालो. असल्या मनशांक के भाशेन तांचो जागो दिवंक, के भाशेन जेजूक आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून ह्या जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बळवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली तूं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक ख्रिसांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पड म्हणून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान भावार्थान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. म्हज्या आत्म्यान तशेंच करी भलायकी नकळत. ओ पळया जेजू क्रिस्त आमचो मोगाल सोमी जो देगेक आसात, ते भाशेन आमच्या समाजांत निराशीपणांत बुडल्यान तांचे सगळें दोयाळ जाता. आमी तांचे सगळें दोयाळ जावन तांकां ते भाशेन पावता, तांचे बरोबर आसा आनी क्रिस्ताक शेवता. आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सासणाच्या जिविताक सांबाळ.
मी कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार तूं भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव साथ मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका तुका एकपडटा एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकोलटणा तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सातान उपजतले देवीक जिवितान आमकां भोयल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कालतिकायेन मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सोवेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोवेस्पो देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात हे भाशेन निराशेपणान जियेतात तांचे सगळें दयाळ जावन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
Bagion Francis Xavier आमचे पासत विनोतीको Kristan basane te amka फाव जावन शाक प्रार्थुया बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागियोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले त्याच आमच्या मोगाळ संवंडाची ओळख आमच्या आयकडाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बाबाड दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Amen. देवाचो आदार आसूं आमचे तांय सदां काळ Amen.